इशू आहा तो असो की सिव्हील सोसायटीक, सिव्हील सोसायटी लीड घेता. कोणाचे विरुद्ध लीड घेता? बीजेपी सरकार जें कितें करता ताजे विरुद्ध लीड घेता. म्हणटकच सिव्हील सोसायटीक चड भिता सरकार आनी लोकशाहीक भिता. काल मोविन गुदीन, हांव स्पेसिफिकली मोविन गुदीनाचो स्टेटमेंटाचेर खंडण करता, ताका कंडेम करता हांगा, की तो म्हणटा की गोंयांत चड लोकशाय जाल्या म्हणून. हें पयलेंच ना हें, and I am surprised that none of us in the opposition have condemn him, की अरे, चड लोकशाय म्हणल्यार कितें? लोकशाय म्हणटा ती is the basis of this nation. हे लोकशाय, महात्मा गांधीन देश जे घडयले ताजो एक फावंडेशन म्हणटा ती लोकशाय, जंय सगळे इक्वल. थंय मोवीन मंत्री म्हणून चड वयर ना, सगळे इक्वल आनी सगळ्यांक रायट आहा आपलें मत सांगपाक. आनी हे कोण आज मनीस आतां हे इक्वेट करता इंडियेक चायना कडेन, म्हळ्यार एक जी डिक्टेटरशीप, जंय तूं तुजें जाय तें उलोवंक शकना, तो देश आनी आमचो एक भशेन करूंक सोदता गोंयची बीजेपी. हाच्या खातीर म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान क्लॅरिफाय करूंक जाय. हांव एक ओपोजिशन लेजिस्लेटर म्हणून प्रमोद सावंताक टार्गेट करता की ताजो मंत्री तो ना, ताका ड्रॉप करूंक जाय. ताका हांवें बरें लास्ट टायम सांगिल्लें, ताका बरें एक पोर्टफोलिओ दिवया म्हणून. तो कांय दिना तो. म्हणटकर एटलिस्ट ताका ड्रॉप करूंकूच जाय, कित्याक is against लोकशाय. तो जेन्ना म्हणटा की लोकशाय नाका, चड लोकशाय जाता, पूण चड लोकशाय जावन वायट कितें जाता की जें तुमी गोंय विकूंक काडलां हें तुमकां विकूंक मेळना आनी विकूंक मेळना म्हणून तुमी एक्टिविस्टांक टार्गेट करता.